I will guide the people of Mapsa to elect good candidates, and we will also be part of the selection team. It is a collective problem of all surrounding constituencies. The waste is not only of Mapsa. प्रत्येक लोक म्हापशान शॉपिंग करपाक येताना हांगा कचरो घेवन हांगा उडयतात. नगरपालिकेची वेंचणूक येवपा आशिल्ल्यान आमदार मायकल हांकां म्हापसा नगरपालिकेच्या वेंचणुके बाबतीत प्रश्न उपरासल्यार ते म्हणटात मतदारांक खंय ते मार्गदर्शन करतले, तशेंच म्हापशान निवळसाण आनी लोकांची कामां करपा सारकें कावन्सील जाय. म्हणटकच बरें कावन्सील बिल्ड करपाक लागून आपूण मदत करतले अशें आमदारान म्हळां. मजगतीं ह्याच विशीं उलयतना म्हापशेचे आमदार म्हणटात ज्यो समस्या म्हापशेकारांक जाता तो एक कलेक्टिव्ह प्रॉब्लेम आसा सरभोंवतणच्या मतदारसंघांचो. त्याच प्रमाण म्हापसा शार हे बार्देस तालुक्याची लायफलायन आसा. म्हणटकच ह्या सगळ्या आमदारांनी एकठांय येवन म्हापशेच्या बेटरमेंटाक लागून काम करूंक जाय. म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन लागीं पावला. मायकल इंटरफियर जातलो Interfere म्हणजे कितें? व्हॉट इज द मिनिंग ऑफ? म्हणजे मायकल I हितून will definitely want a good council who will do people's work. Cleanliness of Mapsa is very important. People want good footpaths. People want their work to be done. I will guide the people of Mapsa to elect good candidates, and we will also be part of the selection team along with the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. पण ते कॉन्स्टिट्युएन्सी Mapsa MLA असतलोच न्हू. See, it is not of Mapsa. See, certain part of Mapsa belongs to Bardes. आमी सगळे everyday येता थिंग. Certain part of Mapsa belongs directly to as a MLA of Mapsa, it belongs to him. But आमचो say हा थिंगा. सो कॅन्डिडेट्साचे Michael Lobo say is there in Mapsa. TV MLA say is there. Aldana MLA say is there, because we are going on daily basis for schools, colleges. All the other infrastructure is there in Mapsa. आता कितें जालां ते कोणेच सगळ्यांनी अशेंच सोडलेलें आहा तें. सो कॅन्डिडेट सिलेक्शनान मायकलाचो से आसतलो. आसतलो 100%. I will help to build a good municipal council to see that people's work and cleanliness is taken utmost care. आणि इवन द फुटपाथ्स आसूं, थिंगासर पार्किंग आसूं, थिंगा हें आसूं, आख्खे ते जे बिल्डींग आसूं, हेजे बार्देस भवन आसूं, आमचे इन्क्लुडींग द आमचे कला भवन आसूं, रविंद्र भवन, हे सगल्यो वस्तू जावपाक जाय थिंगा. एक कॉमन ग्रावंड जावपाक जाय सगळ्या स्कुलांक एकूय ग्रावंड ना थिंगा. सो हे सगल्यो वस्तू करतलो जाल्यार सगळ्यांनी वांगडा काम करचें पडटलें. वांगडा म्हणजे म्हापसा MLA वांगडा हांव, म्हापसा MLA वांगडा आनी कोण लायक मायंडेड मंत्री, हे सगळे जाण वांगडा रावन हें काम करूंक शकता. And definitely Mapsa requires a good council who will do people's work. आम्ही पळयलं की मायकलान एक स्टेटमेंट केलो की म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे आतां इलेक्शन लागीं पावलां आनी तेका खंय तरी म्हापसान असो इंट्रस्ट आसा, म्हापशेची बरें जावंक जाय, म्हापसा साफ जावंक जाय, आपूण म्हणजे इंट्रस्ट दिवन आमदारांनी इंट्रस्ट दिवंक जाय, सरावंडींग कोण आसा कन्सर्न पळय रिप्रेझेंट तेंच्यांनी इंट्रस्ट दिवंक जाय. हेचेर तुमकां कितें दिसता की हांवें जायते फावटी म्हटलां म्हापशेकाराचो जो विशय आहा वेर वी आर टुडे फेसिंग डिफिकल्टीज. इट इज अ कलेक्टिव्ह प्रॉब्लम ऑफ ऑल सरावंडींग कॉन्स्टिट्युएन्सीज. आतां आमी हे फेसिलिटी तयार केलेली आसा. द वेस्ट इज नॉट ओन्ली ऑफ म्हापसा. प्रत्येक लोक म्हापशान शॉपिंग करपाक येताना हांगा कचरो घेवन हांगा उडयतात. सो इट इज अ कलेक्टिव्ह रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल नेबरिंग MLAs टू मेक शुअर दॅट वी वर्क टुगेदर टू कीप दीस सिटी क्लीन. कित्याक ही म्हापशा जी शहर आसा इज अ लायफ लायन ऑफ द एंटायर तालुका ऑफ बार्देस. आनी सगळे लोक हांगा शॉपिंग करपाक येतात. सो इट इज नॉट ओन्ली हीज रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हाका दिसता उरलेले आमदार जे आसा सगळे जाण आमी एकठांय जर केले जाल्यार वी कॅन कलेक्टिवली वर्क टू मेक शुअर दॅट वी कॅन वर्क टुवर्ड्स अ बेटर म्हापसा. इनडायरेक्टली तुमकां कितें दिसता की मायकल इलेक्शन लागीं पावलां म्युनिसिपालिटीचे म्हणून एंट्री करपाक सोदता अशें इंट्रस्ट चड म्हापसान दिता अशें कितें आहा? हेजेर कांयच कमेंट करपाक नाका. तुमकां म्हाका दिसता तेका विचारल्यार चड म्हायती तुमकां गावता.